मॅम पेनजीमसाठी तू ड्रायव्हिंग हे करता इन्स्ट्रक्ट करता, सो तुजी जर्नी कशी स्टार्ट जाली तें आमकां सांग कितें. जर्नी म्हजी एक्चुली हांव कॉर्पोरेटान कामाक आसलेलें. हांव सकाळचे 10 म्हजो काम सुरू जातालो. बट मागीर हांव RTO ऑफिसान एक दीस गेल्लें तेन्ना सो म्हाका एक RTO ऑफिसरान विचारलें कोण लेडी इन्स्ट्रक्टर आहा फोर व्हिलर शिकोवपाक जाल्यार एक ड्रायव्हिंग इन्स्ट्रक्टर ड्रायव्हिंग स्कुलाचो ओनर सोदता. सो तेन्ना हांव अशी बेजीक गाडी चलोवपाक जाणा आसलें पण म्हाका खबर नासलें इतलें हांव प्रो लेवल कळटा. सो मागीर हांवें तेजे कडेन एक इंटरव्यू ट्रायल दिली म्हाजी गाडयेची. सो तेणें म्हाका सांगलें मंडेच्यान जॉइन कर म्हणून. सो मागीर तशी म्हाजी जर्नी स्टार्ट जालेली. हांव मागीर सकाळचे 7 ते 10 ड्रायव्हिंग स्कुलाक शिकयतालें आनी 10 उपरांत 10-15 म्हटल्यार ऑफिसान कामाक वयतालें. मागीर म्हजो ऑफिस जर्नी स्टार्ट जाता. सो तशें करून सुरू जालेलें म्हाजें. मागीर तेज्या उपरांत मागीर हांव पर्सनल तेंच्या गाडयेरूय शिकोवपाक लागलें जसो जसो टायम वयता. ओके. सो मागीर म्हाका स्टुडंट एक बायल मेळ्ळी आनी म्हाका म्हणपाक लागली की आपल्या गाडयेर येवन शिकयता काय म्हणून. हांवें म्हटलें म्हाका भंय दिसता, हांव ड्रायव्हिंग स्कुलाक कितें कंट्रोल आसता न्ही. सो ती म्हणपाक लागली आपूण आपल्याक घोवूय शिकयता पण आपल्या घोवा वांगडा आपल्याक मातसो तो खूब परत परत तापयता, मदींच गाडी व्हरता आनी मदीं स्टॉप करता आनी आपल्याक मागीर तें आपूण जें करपाक सोदता तें आपले कडेन जायना भयान. सो म्हाका तेणी सांगलें की आपले कडेन यो आनी आपल्या गाडयेर शिकय म्हणून. मागीर हांवें तिच्या गाडयेर शिकोवपाक गेलें. सो मागीर तिणी म्हाका आयडिया दिली तूं कामाक वयता समज तुका काम, हांवें तिका सांगलेलें म्हाका कामाक वयपाचें आनी काम सोडलेलें हांवें एक्चुली तेन्ना. सो तेन्ना तिणी म्हाका म्हणलें तुजे कडेन एक टॅलंट आहा, तूं बरी गाडी शिकयता आनी तुका पर्सनल तुजी गाडी शिकोवपाक खूब अशीं म्हाजी फ्रेंडां आहा ती अशेंच घोव तापयता, भाव तापयता, बापूय तापयता म्हणून गाडी चलोवपाक पावना. सो आपूण तुका एक 2 जाणांचो रेफरन्स दिता. आनी तेंच्यांनी म्हाका एक 2-3 जाणांचो फ्रेंडांचो तेंचो कॉन्टॅक्ट दिलो आनी मागीर तिणी म्हाका एक आयडिया दिली कोणा खातीर केन्ना अवेलेबल रावनाका, तुका एज अ प्रोफेशन हे चूज करूंक जाय जाल्यार तुजो एक कोर्स सेट कर, जो की हांवें 15 दिसांचो हांवें सेट केलो. आनी तितून मागीर हांव तांकां 15 दिसांक 1 वर शिकयता गाडी आनी ती 15 दिसान तेंची गाडी तांकां चलोवपाक जाता आनी तेंचे पर्सनल गाडी शिकयता. हांव ड्रायव्हिंग स्कुलाक सकाळचे 7 ते 10 शिकयता. तुका इनिशियली इंट्रस्ट कसो आयलो हितून. इंट्रस्ट एक्चुली म्हाका पयलींच्यान गाडयेन म्हणजे गाडी म्हाका बायक खूब इंट्रस्ट आसलो. ओके. बायक सुद्दां चलोवपाक कळटा म्हाका ऑन गियर आनी विथ गियर ऑल्सो. ओके. सो म्हाका भितून इंट्रस्ट आसलो पळय. तुका इंट्रस्ट आसल्यार सगळें पॉसिबल आसा. ओके. सो मागीर इवन हांव ड्रायव्हिंग स्कुलाक जेन्ना जॉयन जाल्लें पळय तितलें म्हाका खबर नासलें इतलें प्रो लेवलाक आसा म्हणजे बरें चलयता म्हणून हांव, कित्याक म्हाजे कडेन म्हाजी पर्सनल कार ना. ओके. सो जेन्ना पण थंयसर वचून चलोवपाक लागलें पळय तेन्ना त्यो गजाली जाल्यो. मे बी म्हाका मागीर कळ्ळें की हांव खरेंच चलयता. मागीर तशेंच हांव म्हाजे स्टुडंट्स आसता पळय तेंकांय सांगता म्हाजे कडेन कळना. म्हाका अशें दिसतालें की म्हाका चलोवपाक कळना पण जेन्ना म्हाजे कडेन पर्सनली येयली पळय जेन्ना आतां ड्रायव्हिंग स्कुलाची गाडी म्हाजे कडेन आसताली न्हू तेन्ना कळ्ळें जितलो तूं टायम तेजेर स्पेंड करता न्हू तितूंतल्यान तुका तें प्रॅक्टीस मेक्स अ पर्सन परफेक्ट म्हणटा न्हू सेम ते हांगासर सेम एप्लिकेबल जाता की तूं जितलो तिच्या वांगडा टायम स्पेंड करता पळय तितलें तूं परफेक्ट जायत वयता. हांगासर तुवें तिच्या वांगडा गाडये वांगडा टायम स्पेंड करूंक जाय. म्हणजे चलयत रावलें न्हू तुका सगळें जजमेंट सगळें ऑटोमॅटीक येता. मेजरली तूं वुमन्सांक शिकयता. वुमन्स जे आसता ते टोटली ब्लँक आसता. बॉयजांक तरी मातशें खबर आसता बाबा एक्सिलेटर ब्रेक ओ क्लच ओ स्टेरींग. वुमन्सांक तितलें कांय खबर आसना. तांकां झिरोंतल्यान स्टार्ट करचें पडटा. चॅलेंजींग कितें आसता तांकां जेन्ना शिकयता तेन्ना. वुमन्स म्हटल्यार ते आसतात पळय. ओके. चेडे मनशांक कितें आसता जसो की म्हाका पयलीं खूब इंट्रस्ट आसलो न्हू तसो सगळ्याच चेडवांक आसता असो ना. ओके. थोडी चेडवां आसता कितें की मोस्टली अशी म्हाका बायलां मेळटा की तांकां गाडी तेज्या हजबंड आहा पळय तेंच्या राती कडेन तांकां स्ट्रोक येयलो. ओके. तेंच्यांनी गाडी शिकलेली पयलीं पण तेंच्यांनी गाडी ती कंटिन्यू करना. बट जेन्ना तांकां स्ट्रोक येयलो कितें असो सिच्युएशन येयलो पळय तेज्या उपरांत तेंच्यांनी परत क्लासी घेवपाक स्टार्ट केली. ओके. आनी जेन्ना ती तांकां अशें दिसता सेम आपले कडेन जायना न्हू जाता तांकां सारकें सजमून सांगलें न्हू जाल्यार सगळ्यो गजाली पॉसिबल आसा. आनी हांव कशें ट्रीट करता जशें की म्हाका न्हू मनशांनी तापयलें न्हू जाल्यार म्हाका आवडना. ओके. सो हांव मुखाल्या मनशाक तेंच कन्सिडर करता की जेन्ना हांव ताका सांगता पळय जाल्यार म्हाका कशें वायट दिसतलें कोणी तापोवन सांगलें जाल्यार हांव तें तापोवन जाल्यार म्हाका वायट दिसतलें न्हू. सो हांव तांकां सजमयता जशें की म्हाका कोणी सांगूंक जाय आसलें बरें सजमून सिस्टमॅटीक. आनी म्हाजे कडल्यान तो म्हाका म्हणजे पॉझिटीव रिस्पॉन्स येयलो की ते सजमून सांगून तेंचे कडल्यान त्यो गजाली घडल्यो आनी आयज म्हाजो प्रोफायल आहा गुगलाचेर सुद्दां आनी म्हाका तेंच्यांनी बरें फीडबॅक दिला. अशें जेन्ना RTO ऑफिसान वयता तेन्ना कितें प्रोसेस आसता. RTO ऑफिसान वयता तेन्ना प्रोसेस म्हटल्यार आतां पळय लर्निंग पयलीं कितें जातालें तुमकां ऑनलायन पर्सनली वचून विजीट करून तुमकां तें लर्निंग बीन काडचें पडटालें. म्हणजे तुमकां तें म्हणजे पर्सनली एग्जाम आन्सर करचें पडटालें. आतां तुका कितें आहा ड्रायव्हिंग स्कूल ऑन युअर बिहाफ दे डू. ओके. म्हणजे तुका आतां RTOन वयपाची गरज ना.
ओके. जेन्ना तूं ड्रायव्हिंग स्कुलाक वयता जाल्यार तुका ते ड्रायव्हिंग स्कूल करता सगळें. सो आतां म्हाका फक्त ड्रायव्हिंग टेस्टा खातीर तुका आरटीओन वयचें पडटा. जेन्ना तूं टेस्ट दिवपाक वयता, जेन्ना तूं गाडी या 2 व्हिलर या 4 व्हिलर चलोवपाक वयता पळय, तेन्ना तुवें तो आरटीओ ऑफिसर जो तुज्या सायडीक बसयता तो तुका तो सांगता तूं चलय गाडयेन, तूं कसो चलयता पळय तो पळयता. इम्पॉर्टंट तुमी तेंच्या वांगडा बसता तेन्ना सगळे गियर म्हणजे तुमी सारके सिस्टमॅटीक सीट बेल्ट हे ते घालून तुमी सारकोच प्रोसिजर स्टार्ट करूंक जाय फर्स्ट गियराक. जाल्यार तुमी म्हाका दिसता रोखडी इजिली पास जाता, की ते सगळे ऑब्जर्व करता तुमी कशी चलयता. इवन तुमी गाडी चलयले म्हणून इम्पॉर्टंट ना, तुमी ते सेफ्टी रुल्स आहा, सीट बेल्ट घालप, इंडिकेशन दिवप, रायट लेफ्ट घेता, ते सगळे तुमी दाखोवपाक जाय. ओके मॅम खुबशे फावट अशें आसता जेन्ना ड्रायव्हिंग टेस्ट आसता, जेन्ना आरटीओ ऑफिसर जेन्ना बसता थोडे भियेता आनी ते भियोनूच कांयच करूंक पावना. सो ताजेर तूं कशें तांकां इन्स्ट्रक्ट करता? भिवपाक जायना अशें न्हू. हांवूय गेल्लें पळय फर्स्ट टायम तेन्ना हांव भिल्लेलें. ओके बट सेकेंड थॉट आसलेलो की जेन्ना तुमी म्हणजे म्हाका कशें म्हणून सांगू तुमकां, ती भंय म्हटल्यार तो आसतात कितें तेंचो मातसो पळोवन ते बसता स्ट्रिक्ट आसता मातशें. सो तेन्ना मातसो भिरांत दिसता. आतां तुका तेजेर हांव कशें म्हणून सांगू, भंय दिसना भंय दिसता पळय. तूं स्वताचेर विश्वास दवर, इतलेंच म्हणटा. तुका जें कितें शिकयलां पळय ड्रायव्हिंग स्कुलान आनी तो आरटीओ ऑफिसर बी आहा पळय तो तुका आनी कांयच विचारना, तूं कितें आहा पळय तें चलय म्हणून सांगता, इतलेंच. आनी हांवें जेन्ना म्हाज्या ड्रायव्हिंग स्कुलाक गेल्लें पळय, म्हणजे म्हाजो टेस्ट आसली पळय, म्हाका भिरांत दिसलेली, पण म्हाका इतलें खबर आसलें की म्हाका कितें करूंक जाय. सो हांवें ती सिस्टमॅटीक म्हणजे म्हाजी गाडी चलोवपाचो जो प्रोसिजर स्टार्ट केलो आनी तितून म्हाका तेंच्यांनी फर्स्ट अटेम्प्टान पास केल्लो. सो तुमी तुमचेर विश्वास धरा, तुमकां कितें शिकयलां पळय तेंच तुमी करा थंयसर. चड विचारना ते पर्सनल क्वेश्चन या कितें तुमकां. आनी भिवपाक अशें आतां तितली स्ट्रिक्ट ना ते, तशें आतां पळोवपाक गेल्यार. पयलीं खूब मातशें स्ट्रिक्ट जालेलें, पण आतांचे म्हाजे स्टुडंट सांगता न्ही जाल्यार तितली स्ट्रिक्ट आसना ते. मॅम इन फ्युचर तुमचे कितें प्लॅन आसा? सद्याक तुमी पर्सनल इन्स्ट्रक्टर म्हणून शिकयता, फुडें तुमची ड्रायव्हिंग क्लासीस बीन स्टार्ट करतले कशें कितें? एक ड्रायव्हिंग क्लासीस म्हाजी स्वताची अजून पळय ते अजून प्लॅन ना म्हाजो. बट हांवें 1-2 ड्रायव्हिंग स्कुलाक विचारलेले तेंचे गाडयेन हांव शिकोवपाक शकता काय ना. बट तेंचो पण मागीर म्हाका असो म्हाजो पर्सनलूच तेंच्याच गाडयेर शिकोवपाक जे स्टुडंट मेळटा पळय, सो म्हाका तितलो हांव सकाळचे 7 ते 10 शिकयता पळय न्हू, तेन्ना थंयसून म्हाका मागीर पर्सनल गाडयेर शिकोवपाक जे स्टुडंट मेळटा ती म्हाका चड प्रमाणान मेळटा. ओके ड्रायव्हिंग स्कुला उपरांत जी स्टुडंट आपल्या गाडयेर शिकोवपाक मेळटा ती चड मेळटा. आनी म्हाका दिसता की म्हाका तेंकां हेल्प जाता म्हाजी. समज हांव म्हाजें फाल्यां सुरू केलें सुद्दां जाल्यार मागीर फाल्यां म्हाका तेंकां टायम दिवपाक मेळचो ना. ओके सो फुडें अजून म्हाका खबर ना फुडलें कितें, बट इन केस म्हाजे कडेन मागीर फुडें कितें कमी स्टुडंट जाता कितें आसता की म्हाका म्हाजें ड्रायव्हिंग स्कुलाक कितें करपाक जाय जाल्यार हांव मे बी करपाक फुडें सरोंक शकता. बट आय एम नॉट येट श्योर, कित्याक म्हाका आतां सद्याक तरी स्टुडंट पर्सनल गाडयेर खूब मेळटा. मॅम जेन्ना तुवें ड्रायव्हिंग क्लास शिकलेली पळय तेन्ना तितके वुमन इन्स्ट्रक्टर नासले, आतां थोडे आहा. आतां सिच्युएशन हें कशें पळयता तुजो? वुमन्स नासली कित्याक मोस्टली लेडीज तेच न्हू. तर गाडी जेन्ना चलयता तेन्ना तो खुबशी आयकला आसतलेली, कोण चलयता जाल्यार फाटल्यांतलो मनीस कितें म्हणटा, हांवूच जेन्ना अशें म्हाज्या फ्रेंडा वांगडा पळय चेडूं चलयता अशें म्हणटा आनी चेडवांचें तशें तुमी नांव पिड्यार केलां. आतां चेडूं चलयता, चेडूं न्हू खूब कमी टायमा खातीर गाडी चलयता आनी चेडो कितें आहा न्हू मातशें खूब चलयत रावतात ते. म्हणून तेंचें मातशें आयज हांवें सांगलें पळय तुमकां, प्रॅक्टीस मेक्स अ पर्सन परफेक्ट. हांगासर जेन्ना चेडवां चलयता पळय तेंची नीड आसता, सगळ्यात चेडवांक असो इंट्रस्ट आसता असो ना. ते सगळें हांवें तुमकां सांगलो तेंचो घोवाक कितें स्ट्रोक येयलो, घोवाक स्ट्रोक येयलो म्हणून ती गाडी चलोवपाक चडली फुडें. मागीर कितें तेंचे म्हणजे घरान सगळे घोव आतां कामाक वयता, मागीर भुरगीं आसता तेंकां स्कुलाक व्हरपाक हाडपाक जाय. सो तेंची गाडी चलोवपाची आसता पळय ती तितल्या बारीक बारीक टायमा खातीर आसता. सो तेका लागून मे बी ते फाटीं फुडें जाता आसतलें, बट तेंकां टायम वयता तशी ती बी परफेक्ट जातली. आनी जी तुमी पळयता पळय मातशी वांकडी जाता गाडी ती बी न्यू आसतली ड्रायव्हिंग. आनी सगळ्यांक तुमी चान्स दिवपाक जाय. फाल्यां तुमी शिकलेली आसतली न्हू तेन्ना तुमी तशीच आसली आसतली, तेन्ना फुडें तेंकां तेंचे कडेन तशी मिस्टेकी जाता. सो तुमी अंडरस्टँड घेवपाक जाय, कित्याक आपुणूय शिकतना तसोच आसलो. तूं आतां ड्रायव्हिंग प्रोफेशनली इन्स्ट्रक्ट करता, इन्स्ट्रक्टर. सो थोडे हितून येवंक पळयना, तुजी हितून जर्नी जाल्ली जेन्ना स्टार्ट प्रोफेशनली, सो कशें आसलें सिच्युएशन, कितें चॅलेंजींग फेस केलां तें? हय स्टार्टींग सुरू केलेलें पळय तेन्ना म्हाका अशी भिरांत दिसताली बारीक बारीक रस्त्यार व्हरपाक. म्हणजे म्हाका खबर नासलें आतां फुडें, म्हणजे खबर ना तुका कंट्रोल कसो कितें. आनी तूं स्टुडंटूय आसता पण पयलीं तुका जेन्ना कामाक वयता सांबाळून ना म्हणल्यार पयलीं प्रेशर आसता. दुसरी कोण खंय कामाक गेले न्हू कलिग्स तुका पयलींच तुका भिवयता. ओके सो
माझे अशें दिसलें हांव हांकां बारीक बारीक आनी पणजेन कितें सगळे बारीक बारीक रस्ते चड व्हरता जाल्यार हायवेक शिकयले जाल्यार तुका 1-2 न्यू स्टुडंट आसतना ती हायवेक व्हर म्हणटा ती तांकां कितें खबरूच ना न्हू. बट जेन्ना तुका नवी स्टुडंट आसतना जेंच्यांनी ऑलरेडी प्रिवियस ड्रायव्हिंग स्कुलाक एक्सपिरियन्स घेतलेला ती सांगता कितें आपल्याक फाटल्या ड्रायव्हिंग स्कुलाक गेले बट तेंच्यांनी आपल्याक हायवेकूच व्हेल्ले फुडें व्हरूंक ना. तशी म्हाका मागीर आयडिया मेळपाक लागली. पण हांवें तशें तशें करून हळू हळू स्टार्ट केलें बारीक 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 रोडार व्हरपाक. मागीर तेन्ना हांव क्लच धरतालें म्हणजे क्लच धरून तेका. पण मागीर म्हाका कळ्ळें की फुडें मागीर ऑटोमॅटीक तें जावपाक लागलें. सेम हांव हांगा बी सांगूंक सोदतां की तें म्हाजें हांगासर म्हाका पयलीं म्हाकाय भिरांत दिसताली. बट म्हाका मागीर जेन्ना हांव परत बारीक बारीक रोडार वचोंक लागलें पळय तेन्ना स्वता म्हाका कळ्ळें की हांव करूं शकता की ना. आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें की हांव करूं शकता आतां हांव म्हाका खंयच्याय रोडार व्हर तूं हांव कशी गाडी काडटा. म्हणजे इवन हांव म्हाज्या स्टुडंटांक मोस्टली आतां इंटरनल रोडाकूच व्हरता. आतां हायवेक चड व्हरना. इवन तांकां सांगता हायवेक गाडी चलोवपाक खूब इजी. इंटरनल रोड आहा पळय तें डिफिकल्ट. आनी जेन्ना इंटरनल रोडाक तूं चलयता न्हू तूं कितें बारीक रोड जितले बारीक रोडार चलयता न्हू तुका जजमेंट बेगीन येता. ओके सो ती हेल्पफूल आहा खूब. मॅम खुबशे सायन बोर्ड आसता आनी ते सायन शिकचे पडटा. हितून जेन्ना वुमन्स वयता तांकां शिकपाक कितें डिफिकल्टी फेस जाता की बॉयजांक खबर आसता बेजीक तरी खबर आसता वुमन्सांक ब्लँक आसता ती ब्लँक आसता. हय मातशी डिफिकल्टीज फेस जाता. पण तेंच्यान जेन्ना ड्रायव्हिंग स्कुलाक वयता पळय तेन्ना तांकां सांगता ओके. आतां हांगासर पणजेन जेन्ना तूं एंटर करता मोस्टली सगळे नो एंट्री. सो जेन्ना पणजेन एंटर करता हांव जाल्यार म्हाज्या पर्सनली स्टुडंटांक सांगता जेन्ना पणजे एंटर जाता जाल्यार थंयसर मोस्टली नो एंट्रीचे सायन आसा. थंयसर पाव म्हणजे तुमी पणजेन चलयता जाल्यार तुमी पळया ओके. आनी हांव जेन्ना ड्रायव्हिंग स्कुलाक ती शिकता पळय तेन्ना हांव तांकां पणजेन व्हरून हाडटा. हांव तांकां सांगता पळय हे 1 वे आहा. आनी मोस्टली कितें आतां 2 व्हिलर जेंकां चलयता पळय तांकां खबर आसता की ही 1 वे या म्हणजे 1 वे बी कितें आहा तें खबर आसता ओके. आनी 1-2 ते वयतकूच मागीर कळटा तांकां ओके. आनी जशें नॉर्मली बाकीचे पणजे भायर तूं सगळ्याक चलयता अंटील ही सिग्नलां तर हांगासर ना. 1-2 तो कांपालार आहा ते थंयसर तितले एकूच सिग्नल आहा ते केन्ना चडशे टायमाक बंद आसता. सो तशी हांगासर म्हाका दिसना इतलें कितें चिंतपा सारकें आसा. चेड्यांक खबर आहा बट म्हाका दिसता चेडवांकूय तितलेंच खबर आसा. अशें न्हू की चेडवांक खबर ना आनी चेड्यांक खबर आसा. सगळ्यांक खबर आहा तितलें. चेडे मिस्टेकी करता ओके. मॅम प्रोफेशनली तूं लॉंग डिस्टन्स कितके ट्रॅवल केला 4 व्हिलरान? 4 व्हिलरान हांवें तशें लॉंग डिस्टन्स म्हटल्यार गोंयानूच भोंवला हांव. गोंया भायर वचोना हांव. बट खूब चलता म्हणजे हांव केन्ना केन्ना म्हाजे स्टुडंट सुद्दां म्हाका सांगता ओके. केन्ना अशी की तेंची खंय वचोंक जाय जाल्यार आपल्याक तांकां हेल्प जाय ओके जाल्यार ती म्हाका अशें आपयता आपले गाडयेर आमकां खंय वचोंक जाय. सो आपल्याक म्हणजे सावथ बेल्टाक सुद्दां हांव तशें गेलां ओके. मॅम गोंयान खुबशे जाण हायली क्वॉलिफायड आहा पूण टॅक्सी ड्रायव्हिंगान वुमन्सांक वचोंक मेळटा पूण गोंयान खूब कमी आहा. कित्याक लागून अशें दिसता तुका? टॅक्सी ड्रायव्हरां खातीर कित्याक तेंच्यांनी ती चेडवां खातीर हांगासर चेडवां गाडी शिकता म्हटल्यारूच पयलीं सगळे जाण कितें करता चेडूं चलयता म्हणटा ओके. सो ते मागीर खंय ना खंय तेंच्या तकलेन बसलेलो आहा की पयलींच कोणूय जज करता न्हू. सो हांगासर समज तांकां कोणाक करूंक जाय जाल्यार तेंच्यांनी परफेक्ट जावंकूच जाय ओके. सो आतां हांव हांगा हेजेर कशें सांगू की समज तिका इंट्रस्ट आहा न्हू जाल्यार म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान तेंच्या खातीर दिया जाल्यार 1-2 जाणांनी सुरू केलें न्हू जाल्यार ताका पळोवन आपुणूय इंट्रस्ट घेवन तिसरोय म्हणून सुरू करूं शकता ओके. पण हांवें तर आजून इतलें म्हाका दिसता कलंगूट लायन 1-2 बायलां अशी टॅक्सी चलयतना हांवें पळयलां ओके. बट हांगासर पणजेन तशी ना ओके. बट म्हाका दिसता की चेडवांनी फुडें सरोन समज तेंचे कडेन सतत काम करूंकूच जाय. पण कामान तुमकां समज अशें कितें हें मेळटा जे तुमकां गाडी चलोवपाक ऑलरेडी खबर आहा आनी समज तुमी टॅक्सीचो बिझनस करूंक सोदता जाल्यार तुमचे कडेन गव्हर्मेंटान खूब कायदे उक्ते करून दवरलेले आहा. तुमी फुडें सरून करचें तें. मॅम तुका लास्ट क्वेश्चन विचारता जेन्ना तूं हितून आयलें एज अ इन्स्ट्रक्टर सो तुज्या फॅमिली कडच्यान कसो सपोर्ट आसलो आनी तुजें एड्युकेशन कितें आहा? फॅमिली कडल्यान म्हाका म्हाजे एक्चुली मम्मी पप्पा ना ओके ओके. सो आनी म्हाका अशें फॅमिली कडल्यान सपोर्ट मेळपा खातीर असो प्रॉब्लम ना कित्याक हांवें काम केल्लेलें न्हू ऑलरेडी कामाक. हांव कॉर्पोरेटान काम करतालें बट म्हाजें अशें जालें की म्हाका थंयसर रावपाक जायना जालें कामाक ओके. सो तेका लागून म्हाका तशें हांवें 3 वर्सांची काम एक्सपिरियन्स घेतला थंयसर. बट म्हाजे कडेन जायना जालें की ते ऑफिस तुमकां खबर आसतलें कॉर्पोरेटान कशें जाता वयर सकयल. सो म्हाका अशें दिसलें की हांव खूब स्ट्रेस आसतालें आनी सतत दर सकाळीं उठ्ठा म्हटल्यार पयलीं कामाचें चिंतूंक येतालें कितें जातलें कशें कितें. सो म्हाका अशें दिसलें की हांव थंयसर म्हणजे सारकें म्हाज्या खातीर न्हू तें काम
आनी हांव एक्चुली कामाक्षी खूब मानता, कामाक्षी शिरोडा. ओके, सो हांवें एक्चुली ती देवीक सांगलें म्हाका कांयच रस्तो मेळना, म्हाका कितें करूं कळना. कामाक गेल्यार सुद्दां जाल्यार म्हाका थंयसर ते वयर सकयल जाता काम, म्हणजे म्हजे कडेन जायना जालें तें पॉलिटिक्स. सो हांव कितें करूं म्हाका कांयच कळना. तेन्ना म्हाका एकटी बायल स्वता आपल्या म्हणजे ड्रायव्हिंग स्कुलाकूच जी येताली पळय, तिणेन म्हाका सांगलें की आपल्या गाडयेर येवन शिकय म्हणून. सो अशी म्हाजी कितें जर्नी स्टार्ट जालेली. ओके, की म्हाका म्हणजे तिणीन म्हाका फुडें हात सांगले, म्हणजे आपल्या कडेन एज अ फ्रेंड कशें बस, आनी तिणें म्हाका आयडिया दिली की तूं कशें कितें सुरू करूं शकता, आनी तिणें स्वता म्हाका स्टुडंट्स दिली. सो तशी कितें म्हाजी जर्नी स्टार्ट जाली. आनी आयज देवाच्या कृपेन आयज म्हाका खूब लोक वळखता पणजेन, आनी सगळें बरें चल्लां. थँक्यू.